नमस्कार. आयचे हे इलेक्शन गोवा मिल्क युनियन एम्प्लॉईज कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीचे आसले. टोटल 11 कॅन्डिडेट ह्या इलेक्शनान आपली कॉन्टेस्ट आसले. तितूंतले आयज काल 1 तारखेक पयर इलेक्शन जाल्लें आसा हें, आनी आयज हो रिजल्ट डिक्लेअर जाल्लो आसा. आनी निकतोच रिजल्ट डिक्लेअर केला आनी त्या रिजल्टान आमचे हे पॅनल आहा ते 9 टोटल 11तल्यान 9 आमचे कॅन्डिडेट निवडून येयल्ले आसा. आनी हे श्रेय सगळें आमी दिता आमच्या मेंबर्स आनी शेअर होल्डर सोसायटीच्या सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. आमच्या फूल बोर्डाच्या वतींतल्यान सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी तेंच्यांनी आमचेर असो जो विश्वास दवरलो आनी त्या विश्वासाक आमी तेंचे भरगच्छ आमी बरें अशें काम करतले. हे इलेक्शन आसले ते 2 वुमेन्स कॅटेगरी आसल्यो. त्या वुमेन्सान आमची 2 वुमेन्सां ऑलरेडी पयलींच अनओपन येयल्ली आसा. आनी बाकीचे आमचे इतर 7 जाण आहा ते प्रणय कुट्टीकर, हांव पुंडलीक प्रभू, निलेश सतरकर, सुचेंद्र नाईक, संदीप गांवकर, प्रवीण गांवस आनी प्रशांत नायक अशे ह्या बाकीचे आमचे टोटल आमी 7 जाण. आनी ती आमची 2 कॅन्डिडेट पयलीं निवडून येयल्ली. तेंचें नांव आसा सिद्धी नायक आनी प्राजक्ता बायकर.